उपाय तुम्ही चिंतला जावं कितें डिस्कशन जाल्लें आसा? सगळ्यात पयलीं म्हाका इतलें दिसता की ह्या फावटी पावसूय इतलो पडत आसा, म्हणजे एक्सेस उदक सगळ्या कडेन जायत आसा. पूण ते रिजन न्ही, ते आसले पसून जाल्यार आमच्यो सिस्टम मातच्यो सारक्यो आसपाक दिसता. पूण जेन्ना पसून हांवें हें केलां, म्हणजे तुवें पळयलें की आज सिटी भितर खंयच बुडून वचना. पूण ही एकूच एरिया लो लायंग आसा. सो लो लायंग आशिल्ल्या कारणान हांगा चड उदक भरपाचे चान्सीस आसता. आनी हें भरता केन्ना, जेन्ना पळय एक तर पावस धोग्यांनी पडटा आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हाय टायड आसता, म्हणजे उदक भायर पंप हें वचना, हाय टायड आशिल्ल्या कारणान तें उदक वचना, तेन्ना हांगा उदक भरता. आनी हें भरून हो एक पार्ट जालो. आज आमी हांगा लास्ट टायम पसून आयिल्ले, आमी हो रस्तो रेज करपाचो आमी टेंडरूय जालो आनी हांगा मदीं आमी कलवट घेता. हे सगळे कलवट जे आसा पळय न्ही, 30-40 वर्सां कोणें लक्षूय दिवना आनी कोणें करूंक ना. इनफॅक्ट आमच्या वास्कोन भितर एक मेस्ता वाड्याचो नल्लो सोडला जाल्यार एकूय नल्ला पसून ना. सो ते आमी सगळे प्रपोज केल्या आनी ते आपल्या हातून 6 म्हयन्यांनी 1 वर्सा भितर ते कंप्लीट जातले. पूण हे जे कलवट्स आसा, तातूंत पयले हांगच्यान उदक येता ते पासार जावन हांगा येवपा जाय. ते पयलीं म्हणलें हांगच्यान स्लो येता, सो हो कलवट पयलो बांदपा जाय. सो हाजो आतां टेंडर जालो, सो हो कलवट जातलो. फुडें थंय गेले की हाजे कडेन रावंड हें केलां, ड्रेनेज केल्या. ते रावंड गेले की ते उदक आनी स्लो वता. सो आमी आतां जेन्ना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदतले तेन्ना तो कलवट आमी मदल्यान घेतले. उदकाक कशें आसता, तूं जितलो घुंवून वता तितलें स्लो वता. सो उदकाक आमी तो स्ट्रेट मदल्यान आमी कलवट सांगला. सो तो एक पार्ट जालो. आनी मांगरांसून देंवता आसतना दोनूय तळ्या मदीं जो रस्तो आसा ताजे मदीं 4 कलवट आसा. हे सगळे कलवट हे ब्लॉक जाले. ब्लॉक जाले म्हणजे पयलीं पसून आतां तांकां मॅन्युअली तुमी कितेंय केलें जाल्यार ते काडूंक आमी शकना. सो तांकां ते नवेच कलवट, बॉक्स टायप कलवट आमी प्रपोज केले, रोड वायडनींग केल्या. तेन्ना ते सगळो हो प्रॉब्लेम कमी जातलो. म्हणजे लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान आमी हो प्रॉब्लेम वर्सान वर्स एखाद्या दुसऱ्या वर्सा जावंक शकता. पूण दुसऱ्या वर्सा असो प्रॉब्लेम जावचो न्ही, नाजाल्यार जालो जाल्यार कमी प्रमाणात जावचो. हाज्या खातीर आमी सगळे प्रयत्न करता. आनी म्हाका दिसता हाजो टेंडर जालो, पूण आमी सायमल्टेनियसली केले जाल्यार चड बरें जातलें. आतां एसेंब्ली चालू आसा आनी एसेंब्लीच्या टायमार हांव सीएमाकूय बी सांगतलो की तो मांगरांतलो रोड आसा, तो रोड वायडनींग आनी कलवट आमकां इमिडिएटली दी, म्हणजे एटलीस्ट हांगचें उदक ड्रेन जावनी. सो आमी लास्ट टायम सगळे तुमी पळयलां की आज मायमोळ्यां जें तळें आसा ताची होल्डिंग कॅपेसिटी वाडल्या, म्हणजे ते सारकें तळेंचें जालां. सो आमचें उदक वता तें थंय सांठून उरता. हांगा हें पॅक केल्ल्या कारणान हांगा पळय सांठटालें उदक तें एक तर काबार जालें. ताज्या खातीर हांगाय तो एक रिजन आसा. आनी स्वतंत्र पार्क तो एक रिजन आसा, थंय ब्लॉक जाता पळय. तर ह्या कारणां खातीर आसा की हें तळें बंद जालें. आतां बंद जालें तें बंद जालें, ताका आमी हें करूंक शकता. पूण तातूंतल्यान वाट कशी काडप, की मदलो कलवट घेतलो की तो जातलो. सो हांगच्यान होल्डिंग कॅपेसिटी आसा पळय, आतां आमी काल हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन फालच्यान हांगा काम स्टार्ट करता. हें फर्स्ट टायम आमी इतल्या वर्सांनी हांगाय स्टार्ट करता. म्हणजे हाजें कितें जातलें, होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली आनी कांय ना. म्हणजे जितलें उदक येता पळय ते लोकांच्या घरांनी वचचे परस नाल्यार आनी खंय वचचे परस हाजें होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली. आनी त्या कारणान इल्लें कमी फ्लडिंग जातलें. डिसिल्टिंग आतां हांगाय स्टार्ट करता फाल्यां परवा भितर. आज इंजिनियर्स आयले आमचे सगळे, कॉन्ट्रॅक्टरूय आयले, म्हणजे इमिडिएट ऑन प्रायोरिटी घेवपा खातीर मिनिस्टरान काल सांगलें आमी रिक्वेस्ट करतली. सो हाजी होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली. हो नल्ला जातलो आनी ते 3 नल्ला जातले. सो डेफिनेटली बाय नेक्स्ट इयर जो पावस आसतलो, हांव एश्युअर करना ह्या एरियेक, बाकीच्या एरियान फ्लडिंग जावचेंच ना. आमी तितलो प्रयत्न आमी सगळे करता. पूण ह्या एरियेन कमींतल्या कमी फ्लडिंग कशें जावचें हें आमी चिंतता. आमकांय जेन्ना कोणाच्या घरान उदक वता आनी तांकां थंय रावपा मेळना, तांकां आनी खंय सोयऱ्यागेर भाड्यान रावचें पडटा, तेन्ना आमकांय वायट दिसता. पूण हे प्रॉब्लेम जे आसा हे 30-40 वर्सां अशेंच जायत आयिल्ले आसा. आनी तातूंत भितर एग्रावेट कित्या खातीर जाला, ही लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान टायड वयर सरली की तें उदक ऑटोमॅटीक बॅक वचता, भायर वचना. उदक भायर वचपा जाय दर्यान, तें दर्यान वचना आशिल्ल्या कारणान तें परतें हांगा बॅक येता. सो हांव म्हजी सगळ्यो म्हाका वायट दिसता, म्हणजे ते जे हांगा त्रासान आसा ते थोडे फॅमिलीज. पूण हांव एश्युर करता की आमच्या सायडींतल्यान आमी एकूय गोश्ट जी सोडपाना, जे आमी हे प्रॉब्लेम कमी करपाचो आमी एकूय सोल्युशन सोडपाना. सो त्या खातीरूच यू थिंक हाय टायड ऑल्सो प्लेज एन इम्पॉर्टंट रोल. हाय टायडाच्या टायमारूच ते चड. इट इज अ मिक्सचर ऑफ ऑल. पयलें म्हणल्यार ही लो लायंग एरिया, सेकंडली हाय टायड येतकूच पंपींग हें जाता, आनी तिसरें म्हणल्यार ते आमचे कलवट्स ब्लॉक आसा. नाजाल्यार आमी फर्स्ट टायम तुमी पळयतले इतल्या वर्सांनी फूल तळें आमी उस्पिलां. केन्नाच हाजे पयलीं तळें म्हणटा तें कोणें उस्पुनाशिल्लें. ते फक्त एक चॅनल मारताले वाट करपाक. पूण आमी होल्डिंग कॅपेसिटी चड उरची म्हूण आमी तें तळें मारलें. आनी तें तळें होल्डिंग कॅपेसिटी वाडिल्ल्या कारणान आमकां आज स्वतंत्र पाताळ नाल्यार वास्को खंयच तुमकां बुट्टी येवना, नाल्यार वर्सान वर्स वास्को बुट्टी आसताली. सो त्या खातीर म्हाका दिसता की हांव लोकां कडेन हांव खरोखरच ह्या एरियेंतल्या लोकां कडेन हांव
क्षमा मागता की आमच्या खातीर तुमकां त्रास वचचो पडलो, पूण हो त्रास हो पयलींच्यान चालू आशिल्लो त्रास. कोणेंय सपोज पयलीं इल्लें लक्ष दिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता इल्लो कमी करपाक आमी शकताले. पूण आतांय बी आमी तांकां आमच्या लोकांक आमी सोडचेच ना. हांव इतलें ठामपणे सांगूंक शकता की नेक्स्ट हाज्या पर्यंत हो कलवट बांदून जातलो, ते 4य कलवट बांदून जातले आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाल्यार मदल्यान तोय कलवट जातलो. हें इतलें करून पसून आमी ओगी बसूना. आमी रेल्वेक पसून सांगलां की जो कलवट थंय आसा ताज्या सायडीन आनी एक कलवट आमकां बांदून दिवपाक जाय आनी रेल्वेनूय तें काम हातान घेतलां. सो तेंय जातलें. सो इतलें करून म्हाका दिसता प्रॉब्लेम मिनिमायज जावपाक जाय. मिनिमायज लो लायंग एरिया आशिल्ल्यान आमी इंजिनियरूय कांय करूंक शकना. सपोज तुजें घरूच मातशें लो लेवलाचेर आसा जाल्यार ताकाय काय आतां सिटीन तुमी पळयशे की खंयच ब्लॉकेज ना, पूण एक घर आसा तें सामकें सकयल आसा. सो ते सकयल्यान आमी ते जो पर्यंत घर वयर येना नाल्यार घर कशें आमकां मातसो प्रॉब्लेम जाता. सो बाय नेक्स्ट सिजन म्हाका दिसता एटलिस्ट 50% प्रॉब्लेम आमी 100% ट्राय करता. कित्याक लो लायंग आशिल्ल्यान आमी कांय सांगूंक शकना, पूण एटलिस्ट 50% प्रॉब्लेम मिनिमायज जातलो. MLA बरोबर चेअरपर्सना बरोबर कितें डिस्कशन जाल्लें आसा आनी कितें सुटावो काडलो कळपाक? सुटावो म्हणजे तांणी सांगलां मेजर हांगा होल्डिंग कॅपेसिटी वाडोवपाक, ही सायड मातशें डिसिल्ट करून क्लीन करपाक होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली आनी एट द सेम टायम ते रस्त्याचेर कलवर्ट्स मातशें बांदून उदक फ्लो वाडटलें. तर उदकूय सामकें चड पडलां आनी सामकी लो लायंग एरिया आनी ताका कोणूच म्हणजे अशें हेल्प करूंक शकना. बिकॉज दीस इज नॅचरल फेनोमेना. उदक जर इतलो डावनपोर जालो फ्लडींग अशें म्हणूं शकना. हांगा दीस इज हार्डली 6 to 7 inches वॉटर इज देर विच इज इन सामकें लो लायंग एरिया. आतां उदक जर हांगा रोड हायट वाडली जाल्यार मातशें हें जातलें इतलेंच. बाकीचें आनी क्लॉगिंग किंवा हें ना. हांगा डिसिल्टिंग चालू करपाचें आसा. डिसिल्टिंग हे हाका एरियेक डिसिल्टिंग करून ताची होल्डिंग कॅपेसिटी वाडयतले म्हणजे तितलें आनी उदक मातशें देंवतलें न्ही बेगीन फास्ट. थँक्यू. ह्या वॉर्डान जे आमच्या आमदारान सांगलें हें आतां 40-50 वर्सां जालें येतात उदीक, पूण ह्या आतां ही 4-5 वर्सां जालें जास्ती येवपाक लागलें. ताका कारण आमदारान सांगलात ते परत म्हाका आनी ते रिपीट करपाचें ना. आतां हांगा आमदारीन ट्राय करता म्हटल्यार कित्याक हो कलवट जो आमी बांदपाचो आहा जे आमी आतां उबे आहा तो आतां ऑलरेडी पास जाला, टेंडर जालो आनी आमी रस्त्याक हायट दिता. आमच्या हितूनसून आमी प्रयत्न करता कित्याक आमकां दिसता हो पयलींचो प्रॉब्लम. एका सुटावो तरी खंय तरी मेळपाक जाय, पूण काही कारणा खातीर हो सुटावो आमी ट्राय करतले. पूण जायत जाल्यार देवाचेरूय आहा कित्याक ही जी घरां आहा ती सगळीं सकयल आहा, रस्त्याक तेकोन आसा आनी शेतूय तेकोन आहा. तुमकां सांगलेलें आमी जे आतां हांवें सांगता तेन्ना पयलीं कशें जालें 4-5 शेतां आसलेलीं. ते 4-5 शेतां भितर 3 शेतां आमची ऑलरेडी मातयेन हें केली लँडफील करून जालें. पूण तेका आतां ते उदकाक रावपाक कॅपेसिटी ना म्हूण ते सगळे अवलंबून ही 2 शेतांचेरूच आहा. म्हूण खंय तरी आमी आतां तुमकां आतां सांगला जो कलवट आतां न्यू बांदपाचो तान्या हॉटेला कडेन तो रस्तो वायडनींग आहा थंयसरूय आमी 3-4 कलवट न्यू बांदपाचे आहा. कित्याक तो आतां पयलींच्या 1 मिटराकीन सकयल आहा. पूण थंयसरूय कितें काय जाल्यार खंय तरी आमकां एक राहत मेळटली बाबा आनी कितें तरी जावंक शकता. फुडल्या वर्सां जावंक ना. आमकां दूख दिसता बाबा लोकांच्या घरांनी उदक वयता कित्याक. पूण 3-4 दीस असो पावस पडला की तेकाय आमी काय करूंक शकता पावसाक. ती देवाचेर हें आसा. पूण हांव इतलेंच मागता आमी जाय तितलो प्रयत्न करतले. लोकांनी आमचेर विश्वास दवरचो आनी तुमचे कडेन कितें सजेशन आसा लोकां कडेन कितें सजेशन आसा ह्या एरिया खातीर तेंच्यांनी दिवचें अक्सर. कित्याक मागीर फुडें आमकां अशें जावपाक ना आमी केलें आनी आमकां तुमी अशें आयकलेलें अशें जावपाचें. थोड्यांक अशें आसता कित्याक आमी क्लीन केलें ते क्लीन करता थोडे म्हणटा ना हें क्लीन जावंक ना. पूण जितलें जाता तितलें क्लीन केलें. पूण ह्या खातीर आमी ह्या फावटी ह्या शेतान पासून आमी डिसिल्टिंग करपाक आपयलां. पूण आतां फाल्यांसून WRD हांगाच डिसिल्टिंग करतलें. पळय आमचो प्रयत्न आसतलो जाता तितलें आमी काम करपाचें आहा. आनी दिसता बाबा फुडल्या टायम तरी जावंक जायना कित्याक तुमकां खबर आहा प्रोसेस कसो आसता तो गव्हर्मेंटाचो प्रोसेसाक टायम लागता. पूण पयलीं कितें आसा पयलीं जे कोण येयल्ले आनी येवन गेले आमदार तेंच्यांनी कांयच फुडाकार घेवंक ना. म्हूण ती हालत आमकां घेवंक पडटा. आमकां कशें ह्या गोश्टी सगळे ABCDसून सुरू करूंक पडल्या. हांगा कांयच नासलेलें. म्हणून आमच्या आमदारान इनिशिएटीव घेतला. ह्या फुडल्या टायमाक जेन्ना फुडल्या एका पावस तेन्ना पडटलो तेन्ना दिसता बाबा खंय तरी कमीपण जातलें पावसाच्या उदकाचें.